सगळ्यांक तुमकां मायमोगाचो आज सगळे संख्येन आमी हिंगा एकठांय जाल्यात. सगळे एकठांय जाल्यात आमच्या सर्गेस्त राजीव गांधी हाचो 82 बर्थडे खुशालकाय. आज तो आमच्या मध्ये ना पूण ताच्या फोटवाकूच चोयल्यार एक उमेद अशी पळोवता आनी इतले लोकांक पळोवन दाखोवन दिता की बरेच सगळे काँग्रेस लिडर वर्कर आनी सगळ्यांक गोंयच्या लोकांकूय बी राजीव गांधीचो मोग आहा. चड टायम घेयना हांव मागतां की पयले आमच्या प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर आनी बाब कालूस आमचो MLA आनी बाब फ्रांसीस सार्दीन हेमी हो फुलांचो हार पुढे बस. असे क्रॉस राहता. सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा आनी हांव मागतां आमचे महिला प्रेसिडेंट अध्यक्षा नमस्कार. सगळे उपस्थित आशिल्ले हांगा आमचे आयज मानेस्त गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष श्री गिरीश चोडणकरजी, आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट आनी आमदार आल्दोनचे ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेराजी, एक्स MP सार्दीन सर, तशेंच हेर उपस्थित आशिल्ले आमचे वांगडी काँग्रेसचे कार्यकर्ता, तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज 20 ऑगस्ट ह्यो राजीव गांधीजींचो पद्मश्री कैलासवासी माजी पंतप्रधान आमचे राजीव गांधीजी यांचे बर्थ एनिवर्सरी आनी तांकां आदरांजली व्यक्त करपाक आमी सगळे आयज काँग्रेस पक्षाचे वांगडी जमलेले आसात. राजीव गांधीजींचे जी जर्नी आसा ती फूल ऑफ संघर्ष, सॅक्रिफायस आनी कंप्लिटली डेडिकेटेड टू दीस कंट्री म्हटल्यार जाता. तेंच्यांनी इतले विजन आनी दूरदृश्टी दवरलेली तांकां शिल्पकार ऑफ मॉडर्न इंडिया अशें म्हटलें जातालें. एक IT रेवल्युशन,
युथाक फुडें काडपाक, महिलांक फुडें काडपाक, सक्षम करपाक तेंचो मोठो वांटो आसलेलो. महिला अध्यक्ष म्हणून खास करून सांगचें कशें दिसता, डिपार्टमेंट हे फॉर विमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट हेची आयडिया एक सेपरेट डिपार्टमेंट आसचें आनी एक कमिशन आसचें, ती 1985 लेट राजीव गांधीजींची विजन थ्रू अस्तित्वान आयले. तशेंच खुबशे तेंच्यांनी मोहीम आनी उपक्रम राबयले जितून महिलांचे सक्षमीकरण घडपाक एक मोठी वाव मेळ्ळी. तेंच्यांनी पंचायती राज हे सगळ्यांक खबर आसा, 64th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट ह्या बिलान हाडून महिलांक राजकीय क्षेत्रांत फुडें सरपाक एक संदी दिली. आनी तेच्या खातीर आमकां दिसता की जितली महिला फुडें सरून आयज वेगवेगळ्या पोजिशनाचेर स्थानार आसात राजकीय क्षेत्रांत, पंच, सरपंच, आमदार अशी सुद्दां जाल्ली महिला आसा, पण एक संधी, इक्वॉलिटी, इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी ही तेंच्या विजना खातीर जाल्लेली आसा आनी घडलेली आसा. राजीव गांधीजींचे एक विश्वास आसलेलो, एक मान्यता आसलेली की भारताची जर प्रगती जातली, भारताची प्रगती आनी ह्या भारतांतल्या महिलांची प्रगती हे दोन वेगळे विशय न्हू. भारताची प्रगती जावपाक महिलांका फुडें हाडूंक जाय हे तेंचो विश्वास आसलेलो आनी त्या खातीरूच तेंच्यांनी इक्वल संधी, इक्वल सम्मान, समानता आनी बायलांक सक्षम करपाक, राजकीय क्षेत्रांनी फुडें हाडपाक आनी भारताचो विकास करपाक हेची दूरदृश्टी दवरलेली. तांकां आयच्या ह्या दिसा आमी श्रद्धांजली व्यक्त करता. तशेंच तेंचो बर्थ एनिवर्सरी हेका सद्भावना दिवसूय म्हणटात. ह्या सद्भावना दिसा आमी एक प्लेज घेतात आनी ती प्रतिज्ञा आसता की आमी सगळीं हार्मोनियसली एकवटान कार्य करतले, एकत्र रावतले, युनायटेडली पीस, हार्मनी हे सगळ्या विविध कास्ट, क्रीड असलेल्या जातींच्या मदीं सुद्दां आमी एक सद्भावना दवरूनच भारत देश फुडें व्हरतले. सो तेंच्या ह्या मुल्यांचो आयज उगडास करून आमी सगळे सतत अशेंच इन युनिटी काम करया आनी गोंय राज्याक आनी भारत देशाक अशेंच युनायटेडली फुडें व्हरया. धन्यवाद. आनी हांव आतां मागतां आमचो आदलो PCC प्रेसिडेंट एक्स MP फ्रांसीस सार्दिन ताणें उलोवपाक. आयज केन्ना आयज आमी सगळे जे काँग्रेसमॅन, आमचो प्रेसिडेंट, वर्किंग प्रेसिडेंट बाब कालूस, प्रेसिडेंट दुसरे बाबालतीन, हे सगळे आमगे मनीस जे हांगा हाजीर आसात, आमचो संपलेलो राजीव गांधीचो उगडास करपाक आमी हिंगा हाजीर आसा. सांगले ते भशेन राजीव गांधी एक व्हडलो इंडियन विजनरी. तो चिंतालो आमच्या भारत देशाक कितें बरें जावचें. देखूनच सांगले ते भशेन ताणें पंचायतांत रिजर्वेशन हाडलें आनी आयज हे पडे BJP सगळ्याक बोवाड करतात रिजर्वेशनाचें. तो ओ काँग्रेस आमचो पक्ष आसलो जाल्यार 10 वर्स पयलें बायलांक MPंक जावं आमच्या एसेंब्लींत येदो म्हळ्यार रिजर्वेशन हाडपाचें. बिकॉज आमी मानतात देश तरी वयर सरतलो, जगा तरी वयर सरतलो, बायल नासतना वयर सरूंक जायना. एक घोराबो तरी स्ट्रॉंग जातलो, तुजी आवय बरी आसपाक जाय. हें चिंतून की देश वयर सरतो जाल्यार बायलांचो वांटो जाय म्हणून तांणी रिजर्वेशन सुरू केल्लें. दुसरें सांगले भशेन तो विजनरी
IT मुवमेंट कोणें हाडलो? IT तांणी हाडले. आतां उलयतात एक भुरगो पयलें कॉलेज करता आसतना कांच जायना, तो सर्वीस मेट्रीच आनी कितें मेट्रीच तो आपणें लग्न जाता भुरगीं जाताय. म्हणजे एक सरकारान एक कितें करचें पडटा. काँग्रेस सरकारान इतलो वर्सां तरी देशांत ही उदरगत केल्ली ना जाल्यार ही आयज जावपाची न्ही. आमी आयज बरे वयर पावल्याय हांकाच लागून न्ही, बुन्याद काँग्रेस पक्षान घाल्ली आसा. देखूनच आयज आमचो देश इतलो मुखार पावपाक शक्य जाली. आयज आमचो रुपयो खूंय पावला, पेट्रोल डिझल खूंय पावल्या. व्हडलें आश्वासनां दितालीं ती हो सरकार म्हणटात तो फकत आश्वासनां दिवपाचो. दिल्ली न्ही, हिंगाय तेंच जालां. आज आयलां शुगर कारखानो सुरू कोत्ताय म्हूण. कित्याक बंद केल्लो तो? सगल्यो वस्तू फायद्याक कोन्नाय आमी. सरकार फायदो करूंक ना, प्रायवेट जे आसात एजन्सीज त्यो फायदो करपाक. सरकार जो आसा तो लोकां खातीर, एग्रिकल्चर फार्मरां खातीर, सगळे जनते खातीर. सो पयशांचें चिंत नाकात. जे तुमी पयशे ओगळटाय ते ओगळाय नाकाय, पूण उदरगती खातीर दवरात. तेन्ना हांव तुमकां सांगता, आयज आमी युनिटी तांचें स्वप्न जें आशिल्लें एक देशा खातीर आनी दुसरें पार्टी खातीर, हीं तरी जातलें तुमी आमी सगळ्यांनी युनायट जावपाक जाय. देर आर डिफरन्सीस. सगळें आमकां जाय तें जायना. देखून आमी देवाको मागताय आयज दीस बरो गेल्या पुरो. देखून हांव तुमचे कडेन मागता, तुमी हात आनी पांय आमचे पार्टीचे. आमी आमची पार्टी जी आसा ही घोट करपाक जाय. आनी हो सरकार जो आसा फकत आश्वासन दिवपाचो. काबार गोंय हाटी येल्लें आसा. करप्शन ते म्हणटाय झिरो करप्शन. ह्या सरकारान लिगलायज केल्लें आसा करप्शन आनी हिरो करप्शन केल्लें आसा. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता सगळे एक जावया आनी ह्या सरकाराक कोणशा उडोवन तो काँग्रेस हाडया. आमी गोंयांत उदरगत केली, मुज सारक्याक 5 मंत्री जावपाक चान्स पडले. कोणें हाडलो? आमी व्हडले लिडर म्हूण येवंक नाय. तुमचे सारके वर्करांनी काम करून आमकां मुखार हाडलें आसा. तेंच पोत्तें दोळे उगडया. कितें डिफरन्स आयत कोणशाक धरून डिस्कशन करून काबार करया आनी परती पार्टी मजबूत करून परती पावरांत हाडया. देव बरें करूं. देव बरो करूं बाब सारदीन. आनी हांव मागता आमचो आमदार बाब कालूस आनी वर्किंग प्रेसिडेंट ताणें आमकां दोन उतरां सांगता. Good morning to everyone. Honorable President of our Goa Pradesh Congress Committee, Shri Girish Chodankar, our former Chief Minister and former Member of Parliament, Sir Francisco Sardinia, our leaders, Pratiksha Khalap, Samil Volvaikar, Mamre, Everson, Viren Shirodkar, Rajan Gate, and all those who are present. I won't take all the names. Today, as we are celebrating the birth anniversary of our late Rajiv Gandhi, who was not just an institution in himself by being the Prime Minister of the nation, but one who was loved across the country and even beyond the borders. He is the man who revolutionized the IT sector. I remember when there was the movement towards computerization, and Sam Pitroda had even come here. He had used him. Sam Pitroda spoke of futuristic things which we say today as reality, including, I remember sitting with him at a dinner and he talking about being able to withdraw money from a bus stop. We never envisioned those kind of things at that time. So, and this was the free hand he had given to roll out the movement to empowerment of India. We are celebrating today Sadbhavan Divas, which is a harmony day. And what is this harmony? It is to keep the nation and the people together. Whilst the Congress has always fought for uniting the nation, the BJP and certain political parties want to merely divide the nation, divide people,
whether it's on caste lines, on region lines, or otherwise. Even neighbors, and even in temples they are creating the situations where they are creating fights between one to another. This is not the spirit of an India. This is not the spirit of being a nation. You go anywhere, you will find that other countries, they all gather together and sing and speak in one voice as one nation. Here, it is the contrary. The ruling dispensation with its people, its henchmen, are trying to divide the nation. You will remember when the Gen Z protest was going on in Jantar Mantar, the young youth, the youth who are the future of the nation, when they were protesting for their legitimate rights, you were calling them Pakistanis, Bangladeshis, Chinese and whatnot. This is not an anti-nationals. Anti-nationals are these people who want to divide the nation, who want to break our unity. And it is Rahul Gandhi, who we have seen, who taken that lead of the Bharat Jodo Yatra, which is that Jodo, which is joining to make sure that the nation remains together in his father's footsteps. And that is exactly what is in the preamble of the Constitution, of having one nation, united, fraternity, liberty and equality. And on this day, we pay tributes to the late Rajiv Gandhi, who unfortunately, after his last visit to Goa, giving us statehood, was assassinated in Tamil Nadu. And but his memory lives, the legend will live, and India will grow back and bounce back as a nation, because people are already tired of the lies, of the falsehoods and the division which is taking place. People will unite to get rid of these evil forces. Jai Hind. थँक्यू बाब कालूस. हांव मागता आमचे मरे बाब सुनील कौंटणकार आयिल्लो आसा. ताणें 2 उतरां सांगता. बाब सुनील कौंटणकार, वर्किंग प्रेसिडेंट. असं पुढे भाषण दे ना योगक सांगला प्रोडक्ट दोन बाब सुनीलाचो ताड्या मातशें इफेक्ट जाला आसा, सो तो उलोवपाक शकना. तो हांव मागता आमचे मगाचो बाब गिरीश चोडणकर, आयज आमचे सर्गेस्त नेते आदले पंतप्रधान सर्गेस्त राजीव गांधी ह्याच्या बर्थ एनिवर्सरीक आयज आमी हांगा सगळे एक जाल्ले आसात. आमचे आदले पार्टीचे अध्यक्ष बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब कार्लोस, बाब सुनील, हांगा सगळे आमचे सिनियर लिडर, फ्रंटल्स, पार्टी PCC ऑफिस बेरर्स, डिपार्टमेंटाचे चेअरमॅन आणि सगळे काँग्रेसाचे म्हणजे वांगडी. आयज देश राजीव गांधीचे अचिवमेंट सेलिब्रेट करतात ताजे बर्थ एनिवर्सरीच्या निमित्यान, आनी तितूंत भितर गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीज आमी आयज सामील जातात. बाब राजीव गांधीचे कॉन्ट्रिब्युशन ह्या देशाक, देशाच्या प्रोग्रेसाक, देशाच्या डेव्हलपमेंटाक कोणूच न्हयकारपाक शकपाना. जेन्ना ते देशाक 21व्या शतकांत व्हरपाक सोदताले आनीक कंप्युटर इंट्रोड्यूस करपाक सोदताले, त्या टायमार आमकां सगळ्यांक याद जातली पार्लमेंटान आनी पार्लमेंटाच्या भायर BJPचे हे सगळे रिग्रेसीव लिडर्स, कारण BJP कडेन प्रोग्रेसीव विचारूच ना. BJP कडेन देशाक फाटीं व्हरपाचे विचार, देशाक मुखार व्हरपाचे विचार ना. आनी त्या विचारान राजीव गांधीच्या त्या प्रयत्नाक
की ह्या देशान कंप्युटर येवचे, IT सॅक्टरान देश फुडें वचचो, तेतूंतल्यान आमचें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें, तेतूंतल्यान आमी आनी मुखार वयतले, आमचो प्रोग्रेस जातलो. पूण BJPक ह्या देशाच्या प्रोग्रेसाचें केन्नाच पडलेलें नाशिल्लें. आनीक तेणी आपलो सगळो फोर्स लावन पार्लमेंटा भितर पार्लमेंटा भायर IT पॉलिसी, IT सॅक्टर, कंप्युटरायझेशन हांचो सगळो विरोध केलो. आनीक आयज आमी जर जेन्ना पळयतात त्या राजीव गांधीच्या विजना खातीर आयज आमच्या देशान ल्हानाचो ल्हान मनीस आयज तो मोबायल म्हणटू, ती डिजिटल इंडिया म्हणटू, आयज जीपे आमी पे करपाक मोबायल म्हणजे डिजिटल इंडिया आमी करन्सी नासतना सुद्दां आमी ते मोबायला वयल्यान पयशे ट्रान्सफर करपाक शकतात. वेगळे वेगळे येवजणी आमी त्यो यूज करता. आयज BJPन हे IT सॅक्टर यूज करून देशान एक फटीची प्रतिमा आपली तयार करपाक हे IT सॅक्टर यूज केलो. तितलो IT सॅक्टर काँग्रेस पक्षान यूज केलो ना, तितलो IT सॅक्टर फॉल्स नॅरेटिव्ह क्रिएट करपाक देशभरांत, आमच्या लिडर राहुल गांधीची इमेज डॅमेज करपाक, आतांचे पंतप्रधान आनी त्यांचे तेन्नाचे लिडर नरेंद्र मोदी हेची प्रतिमा वयर काडपाक ह्या IT सॅक्टराचो खूब दुरुपयोग केलो. उपयोग केलो आमी समजपाक शकतात. तेणी खूब दुरुपयोग करून पूर्ण देशाक फोटो टॅम्पर करप, नेहरूचे फोटो आनी कोणा बरोबर धाडप, म्हणजे नेहरूचे जे भयणी बरोबरचे फोटो सुद्दां हेणी वल्गर पद्दतीन प्रेजेंट केले. म्हणजे लोकांक ते सांगना ती तेजी भयण म्हणून, म्हणजे ह्या पातळीचेर सुद्दां ते गेले. म्हणजे IT सॅक्टर हे राजीव गांधीन देशाक मुखार व्हरपाक यूज करताले. हेणी IT सॅक्टर देशाक परत फाटीं व्हरपाक आनी फटी प्रमोट करपाक, लायज प्रमोट करपाक BJPन पूर्ण देशान आनी गोंयांक सुद्दां ते यूज करतात. आयज आमी पळयता आमचे खंयचे लिडर ओपोजिशनाचेर प्रेस कॉन्फरन्स करतात जाल्यार तांचे बॉट्स कशे घालून ते थंय हें करपाचें, लोकांचें मन डायवर्ट करपाचें. म्हणजे थंय एक्चुअल मनीस नासतना सुद्दां थंय कॉमेंट्स येतात आनी ते पळयल्यार कळटात लोकांक की हे कॉमेंट्स कशे आर्टिफिशियली क्रिएट करून हे यूज करून लोकांक डॅमेज करपाचे जावं लोकांक फाटीं व्हरपाचे प्रयत्न BJPन केल्ले आसा. आयज म्हाका दिसता राजीव गांधी जर हयांत आशिल्लो जाल्यार तो खूब दुख्खी आसता आशिल्लो, कारण राजीव गांधीच्या मुळेच तांकां खबर आशिल्लें की आमी बहुजन समाजाक खास करून एम्पावर करपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर ताणें OBC, SC, ST ह्या समाजाक कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन करून एक कॉन्स्टिट्युशनाक मान्यता दिवन रिजर्वेशनाची तरतूद केली आनी तातूंत भितर बायलांकूय इन्क्लूड केले. आनी तेजे खातीर आयज लाखांनी बायलां, लाखांनी OBC, SC, STचे लोक प्रतिनिधी आयज पंचायत मेंबराचेर बॉडीचेर, जिल्हा पंचायतच्या बॉडीचेर, म्युनिसिपालिटीच्या बॉडीचेर, कॉर्पोरेशनाचेर आयज लिडर जाल्ले आसा आनी लिडरशीप प्रमोट केल्ली आसा. आनी हो एक व्हडलो अचिवमेंट. तेजो काँग्रेस पक्षाक नुकसाण जालो आसतलो खूब कडेन, कारण हेचे पयलीं OBC, SC, ST लिडरशीप खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी प्रमोट करनाशिल्ले, फक्त काँग्रेस पार्टी तांकां प्रमोट करताले. म्हणजे प्रामुख्यान त्या टायमार इलेक्ट जाताले ते OBC, SC, STचे लिडर फक्त काँग्रेसीचे आसताले, बाकीची पार्टी कोण प्रमोट करनाशिल्ले. पूण राजीव गांधीन हो कायदो हाडून कंपल्शन करून सगळे पॉलिटिकल पार्टींक कंपल्सरी SC, OBC, ST आनी बायलांक प्रमोट करपाक रिजर्वेशना मार्फत प्रवृत्त केले. आनी त्या हेजेर बायलांचे खूब प्रोग्रेस जालो. जसो आमचे बाब सार्दिनान सांगलें, राजीव गांधी जर आशिल्लो जाल्यार आयज बायलांचें रिजर्वेशन केन्ना जावन पडटा आशिल्लें. ते नाटकां करून दवरपा नाशिल्लें, पास करप आनी मागीर तशेंच तें पेंडींग दवरप. आयज जर राजीव गांधीजी आमचे भितर आशिल्ले जाल्यार खूब दूख जाता आशिल्लें. 2013 काँग्रेस पक्षान केंद्राक कायदो केलो की जंय जंय सायजेबल ST समाज आसा त्या ST समाजाक रिजर्वेशन दिवचो
हेजो कायदो काँग्रेस पक्षाच्या पार्टीच्या सरकारान डॉक्टर मनमोहन सिंगाच्या प्रायम मिनिस्टराच्या नेतृत्वान UPAच्या सरकारान केंद्र सरकाराक केले, गॅझेट हाडली, ऑर्डिनन्स हाडली आणि तेजे नंतर देशांक जंय जंय राज्यांनी ST पॉप्युलेशन सायजेबल आसा त्या सगळ्या राज्यांनी STक रिजर्वेशन कायद्या प्रमाणे कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे मेळ्ळें. तेन्ना गोंयांक जर तो नजर मारतलो आशिल्लो जाल्यार तें खूब दूख जाता आशिल्लें की ह्या BJPचे सरकारान कायद्यान तरतूद आसून सुद्दां, प्रोविजन आसून सुद्दां, कायदो पास करून सुद्दां ST समाजाक 2013 पासून सुद्दां आयज मेरेन ST रिजर्वेशनाच्यान पयस दवरले. तांकां त्यांच्या कायद्यान अधिकाऱ्यान जे तेंची सिट्स आशिल्ली रिजर्व करपाची ती तांकां दिली ना आनी आजुनूय तेंचे कडेन खेळपाचे प्रयत्न करतात. तांकां अनेक दुख्ख जातालें. तो सांगतालो आमी जेन्ना 1 रुपया मोडटा तेन्ना तेचे 85 पयशे सुमार फक्त हें जातात आनीक 15 पयशे सुमार ते 15 ते 20 पयशे सुमार लोकां कडेन पावतात. आयज तेन्ना ST समाजाचे जे अधिकाराचे 3200 ST सब प्लॅनाचेर ते वेलफेअर फंड जो आशिल्लो बजेटाचे नियरली 10% तो तेंचे वळवून खंय तरी यूज करता, डायवर्ट करता आनी ST समाजाचे अधिकाराचे 3200 कोटी हे ST समाज म्हणजे एक सामको आमचो ल्हान समाज, मूळ गोंयकार जेका म्हणटात आमी, जेका आदिवासी म्हणटात, त्या समाजाचे बोल्सांतले पयशे 3000 कोटी ह्या BJPच्या पक्षान, BJPच्या लिडरांनी काडले आनी ते खंय म्हणले अजून हेजो खर्च ना, कोणाकूच खबर ना. सो हें जर पळयलें जाल्यार खूब दुख्ख जाता आशिल्लें आनी डेफिनेटली तो खूब झगडटा आशिल्लो. हेजे खातीर आयज देश ताका याद करता, देश ताका मिस करता. तेणें वोटींग रायट विचार केलो आनी तो एक वोटींग रायट 21चेर हाडलो, 21 वयल्यान 18चेर हाडलो. आनीक तेन्ना बीन BJPन विरोध केलो. BJPन म्हणलें ह्या भुरग्यांक कितें कळटा, 18 वर्सांचेर ताका खंय बुद्द आसतली वोटींग कोणाक करपाचें तें. राजीव गांधीन उत्तर दिलें 18 वर्सांचेर जर कोणी पायलट जावपाक शकता, 18 वर्सांचेर जर कोणी विचार करून सारकें हें करपाक शकता जाल्यार ताका डेफिनेटली त्या भुरग्याक विचार करपाची शक्ती 18 वर्सांचेर नक्कीच येता. ते आयज परत प्रूव जाता जेन्ना आयज झेन झी देशांक एक वेगळी दिशा दाखयता. म्हाका दिसता तेजेंय बीन राजीव गांधीचें आयज आत्म्याक खूब शांती मेळटा आसतली. ज्या तरेन झेन झी जागो जाता आनी ताचे पुत्र राहुल गांधी ह्या झेन झीक देशा भितर लीड करता आनी ज्या तरेन झेन झी ताका फॉलो करतात हे सगळे तेजे हे आमी आयज राजीव गांधीच्या आयज बर्थ एनिवर्सरीक आमी याद करतात आनी देशाक नक्कीच तेजी उणीव जाणवता. कारण तो आशिल्लो जाल्यार आयज देश आनी खूब आमचो आनी मुखार पावता आशिल्लो. परत एकदां आमच्या गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीच्या परिवारा तर्फे आमी आयज राजीव गांधीचे जे आदर करतात, तेची याद करतात आनी तांकां एक श्रद्धांजली दितात. देव बरें. देव बरें करूं. वोट ऑफ थँक्स करचे पयलीं हांव एकूच विनंती करतां की आयच्या दिसाक आमी सगळ्यांनी भास घेवया. सगळे काँग्रेसमॅन एकवटान रावन सगळे आमचे भितर डिफरन्सीस सोडून ग्रूप करून आसतना काम करुया आनी हो पक्ष काँग्रेस पक्ष फुडार फुडल्या इलेक्शन आमी जैतून धाडया. ही एक लोकांची भावना जावन आसा. काँग्रेस गव्हर्मेंट जायत तर आयज आमी ह्या दिसाक पवित्र दिसाक आमी भास घेवया की आमी सगळे एकवटान काम करुया आनी पक्ष जैतून धरुया. हांव मागतां बाबराजन सेवादार चीफ वोट ऑफ थँक्स. आजच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्षस्थानी असलेले आमचे चिकीचे प्रेसिडेंट बाब डी चोडणकरजी, तसेच आमचे आदले मुख्यमंत्री सार्जींजी आणि आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट आणि हल्दनचे MLA आलू सरजी, तसेच आमचं वर्किंग प्रेसिडेंट सुनील कवटणकरजी, आमचे महिला प्रेसिडेंट बाय आमचे प्रतीक्षा, तसे आल्तीन सर, तसेच आमचे स्पोक्सपर्सन सोशल मीडिया, आमचे मायनॉरिटी आणि OBCचे अध्यक्ष आणि PCCचे तमाम आमचे असे मेंबर्स आणि PCC मेंबर्स आणि तसेच आमचे सगळे प्रिंट मिडिया आणि आमचे सगळे कार्यकर्ते आयज खरेंच खुशालकी भोगता. आयज 82 इयर्स आमच्या राजीव गांधीक जाल्ले आसा आनी तेचो आमी दीस आठयता
आयज सगळ्यांनी एकूच कामे करूंक जाय. उदळ आमकां शपथ आमी घेतलेली आहा, आमच्या GPC प्रेसिडेंट दिल्ली आहा सद्भावना दिवसाची. आमी सगळे एकठांय जावन काम करतले, कारण आयचे जे राजकारण आहा ते जातीवादीचे राजकारण करून दवरलेलें आसा, समाजाचें राजकारण करून दवरलेलें आसा. ते खंय तरी पाडूंक आमकां हें करूंक जाय, फोडून काडूंक जाय. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. काँग्रेस पार्टीचो एकूच आसा की आमी सेक्युलर आसा हें दाखोवन दिवंक जाय. आनी ही आमच्या भारत देश जो आसा सेक्युलर आसा, खंयचो एका जातीचो एका धर्माचो न्ही, तर आमी सगळ्यांचो जावन आसा. आनी त्या खातीर हांव तुमचे सगळ्यांचे उपकार आठयता. तुमी हांगा सगळे हांगा आयले आनी तुमी हांगा आयज ही शोभा वाडयली आनी आमच्या आदरांजली दिली राजीव गांधीक जी, जे भारत रत्न जावन आसा, पद्मभूषण जावन आसा, आनी तशेंच आमचे आदले प्रायम मिनिस्टर जावन आसा. ताणें आपलो ध्येय आमकां त्याग केल्लो आसा. त्या खातीर तेज्या एका आत्म्याक शांती मेळो आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. एक सगळे क्लोज या, एक फोटो घेया ग्रुप. मातशी भितर या सगळ्याचे, थंय मातशें स्प्रेड जावया आनी मातशी भितर.